मार्मुगांव तालुक्यात प्रचार सुरवात आसा. प्रचार सुरू आसतना वास्को आसतले, मुरगांव आसतले, ह्या दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाजो दौरो आशिल्लो. त्या निमित्तान वास्कोचो दौरो पुराय कंप्लीट जालो. मुरगांव आतां वतलो. तेच्या पयलीं आमचो एक्स मिनिस्टर बाब मिलिंद नायक आनी आमचे सगळे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कावन्सिलर, सगळे एक्स चेअरपर्सन आनी सगळे जाण आसा. आमी सगळे जाण एकसंद आसा. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता तितकी मोठ्या प्रमाणात लीड भारतीय जनता पार्टीक घेवपा खातीर सगळे जाण वावुरता. त्या खातीर नक्कीच आमकां खूब मोठी लीड, म्हणजे आमी जी 80-20 लीड म्हणटा, आनी हेजे सगळे क्रेडीट आमच्या सगळ्या एक्स कावन्सिलर, कार्यकर्ते, सगळ्या जाणांक हेजी क्रेडीट वयतली. कोणी एखाद्या मनशा खातीर न्ही. आमी मुळात जे म्हणटा पळय न्ही, सगळ्या मतदारसंघात गेल्या उपरांत भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांच्या खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात मोदीजी खातीर सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. त्या इलेक्शनाक हारल्या उपरांत लोकांच्या मनात कितें तरी आसता दुबाव, पण आमी भारतीय जनता पार्टी मोदीच्या भायर ना. म्हज्या वांगडा सगळे कावन्सिलर, एक दामू कास्कर सोडला तो देवाक शिर्डी खंय तरी गेला. म्हणजे ऑल कावन्सिलर्स, लेडी कावन्सिलर म्हणजे मॅडम पल्लवी येयल्या, CM येयला. काल म्हाका सांगलें की आपूण येता तुमी. हांवें CMाकय सांगलेलें आनी तिकाय सांगलेलें गरज ना, की आमी 100% पार्टी वांगडा काम करता आनी पार्टी वांगडाच आसतले आनी पार्टी खातीरच. कारण आमकां शेवटी सेंटरान BJP सरकार आनी मोदी जिखून येवप हें गरजेचें आनी इम्पॉर्टंट. हाच्या पलीकडे आमकां दुसरें काय लागना. काउन्सिलर आणि सगळे जण आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते मोठ्या मताधिक्यान भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट आमचे पल्लवी मॅडम तांकां आमी जिखयतले आनी आमी सगळे म्हणजे ज्या पद्दतीन पयली मार्जीन मेळटली तेच्या पेक्षा आनी चड मार्जीन दिवपाक सदांच आमी फाटल्या 2 लोकसभेच्या हेतून बऱ्यापैकी सादारण म्हणजे 15,000ची वोटींग जालें जाल्यार आमी सादारण 3,500ची मार्जीन दिवन हें केलां, सपोर्ट केला. तर हेच्या फुडें आनी वाडोवपाचो आमी ट्राय करता. चिलर हांगासर जमा जाल्ले आसा. आमचो तेंको सदांच भारतीय जनता पार्टीक आसलेलो आनी आसतलो. तशेंच आमचे कॅन्डिडेट पल्लवी मॅडम हांकां आमी भरघोस मतांनी जिखून हाडपा खातीर प्रयत्न करीत आसात आनी सफलूय जातली. कित्याक की पल्लवी मॅडम आमकां वुमन्सां खातीर स्पेशली एक आदर्श म्हणून सिद्ध जातली. कित्याक की आमकां जे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन जो एक सन्मान दिल्लो आसा बायलां खातीर रिजर्वेशन करून, आनी आमी फर्स्ट टायम आमची पल्लवी मॅडम ह्या स्थळान आमचे इलेक्शना खातीर प्रस्तूत करतात. म्हणटकूच आमकां आमचो तेंको सदांच एक बायले खातीर आसतलो. पल्लवी मॅडमीक जिखून हाडपाक जाय. भारतीय जनता पार्टीक भरघोस मतांनी विजय करून दिवपाचो. आमी सगळे BJP वाले आहाय, सगळे आमचे काउन्सिलर सगळे आमी सगळे मोदी लागून आनी आमच्या CMा लागून आमी सगळे मेळून काम करतले आनी आमी बरी लीड मुरमुगांव तालुका, मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी दितली आनी तालुक्यान एक 30-40 हजार लीड येतली.